हरिओम. कार्याकार्य विचारो लोभ विमूढस्य नास्तेव. मनशाक जेन्ना कसल्याय गोश्टीचो हावेस जाता, लोभ जाता, तेन्ना तो कुड्डो जाता. ताका बरें वायट कळना. पयसो खंयच्याय मार्गान एकठांय करपाचो हेंच ताजें ध्येय उरता. आनी ताजे बाबा फाटल्यान कितें जातलें फुडाराक ताजें कितें जातलें हाजोय तो विचार करना. लोभ पापस्य कारणम हो दुसरो सुभाशीत आसा. लोभ, हावेस अशी हांगा आमी पयरच्या क्लबांत उजो लागलो आनी तेन्ना पळयलें निश्पाप 25 लोक मेले. जे पोटा पाण्या खातीर गोंयांत आयिल्ले, कश्ट करपाक गोंयांत आयिल्ले हे लोक मेले. कित्याक मेले? कित्याक कोणें तरी पयशे खावन तांकां परमिशनां दिलीं. जे सरकारी कर्मचारी, ते कर्मचाऱ्या पासून मंत्र्या पासून जाणी पयशे खावन हें कर्म केलें ते हे पापाचे धनी आसात. तुमकां हो पयसो लाभतलो, तुमच्या बायल भुरग्यांचें बरें जातलें, तुमकां खंयच्याय मार्गान तुमी पयसो एकठांय करतात तो हो पयसो पसतलो तुमकां गोंयचें कोर्ट, भारतांतलें कोर्ट तुमकां सोडत, पूण देवाचेंय एक कोर्ट आसा. त्या कोर्टान तुमकां सजा अवश्य मेळटली. तुमकां त्या निश्पाप लोकांच्या आवयबापायचे श्राप लागतले. त्याच बरोबर गोंयकारांचेय बी श्राप तुमकां लागतले. तुमी गोंयचें नांव सामकें घाणायलें. हरिओम.